과도의식. पुरुष आणि तिन्ही पार्टी एकठाय जाऊन आणि आमचो अपक्ष बाप रोहन पडते रोहन खवटे अशी पत्रकार परिषद घेऊन मुख्यमंत्र्याकडे आम्ही व्हाईट पेपर पब्लिश करचो म्हणून मागले. म्हाका खूप वाईट दिसता मुख्यमंत्र्यान ते नाकारले, सरकारान ते नाकारले. खरं म्हणजे गोयकारांनी एकठांय जाऊन म्हादयचे जे उदक कर्नाटक सरकार व्हरता ते बंद जावचे म्हणून प्रत्येकान प्रयत्न करपाची आवश्यकता आसा. भारतीय जनता पक्ष आसूं, काँग्रेस पक्ष आसूं, एनसीपी आसूं, मगो पक्ष आसूं किंवा इतर जे घटक पक्ष आसा किंवा अपक्ष आसा, ह्या सगळ्यांनी एकठांय जाऊन जर हो प्रयत्न केलो जाल्यार ताका एक वेगळें वळण मेळटलें अशें दिसता. पूण ताचेर जो सुतेवाच बीजेपी आनी मुख्यमंत्री करता ते पळोवन खंय तरी उदां मुरता अशें आमकां दिसता. 26 तारखेक कर्नाटकाचे बीजेपीचे सगळे लोक दिल्लीक वता आनी मंत्र्या कडेन मागता की जे नोटिफिकेशन काडपाक जाय ते इमिजिएट काड, आमकां ताची गरज आसा. आनी ताचे एका दिसा भितर काल ते नोटिफिकेशन येता आनी आमची केस सुप्रीम कोर्टांत आसा. केस हियरींग 2 तारखेक आसा. हाजे वयल्यान एक सिद्ध जाता की सेंट्रल गव्हर्मेंट जे आसा ते गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक आनी गोंयच्या मंत्र्यांक आयकना, तांकां गोंया विशीं पडिल्लें ना. हाजे वयल्यान सिद्ध जाता. दुसरी गोश्ट, व्हायट पेपर आमी ताका पब्लीश करपाक लायिल्लो तो 1970 ते आज पर्यंत म्हादय खातीर कोणी कोणी कितें केलें आनी कशें केलें हे सगळे विशय घेवन जे उदक तांकां दिलां ते कशें दिलें हेंय तातूंत आसचें. आनी इतलें करून बॅन आसतना थंय प्रोजेक्ट कितें कितें चल्ल्या तेंय त्या व्हायट पेपरांत आसचें आनी लोकांक तें कळचें अशें धरून आमी तांकां एक चर्चा करपा खातीर, लोकां मदीं चर्चा करपा खातीर, अवेरनेस लोकां मदीं जावपाक जाय त्या खातीर हो व्हायट पेपर मागिल्लो. पूण आज गव्हर्मेंटान तो नाकारलो. हाजे वयल्यान सिद्ध दिसा की तांकां फक्त ते म्हणटा की आपल्या आवय पेक्षा ती मोठी म्हणून. आमकां दिसना तें, दिसतलें जाल्यार तें काम करपाक जाय, कर्तृत्व सिद्ध करपाक जाय. ते जो पर्यंत ते करना तो पर्यंत आमचो तांचेर विश्वास ना. तेका खरें म्हणटा जाल्यार पॉलिटिकल हो इशू ना पळय नासतना आमच्या गोंयाचें अस्तित्व, आमच्या गोंयाचे जे गांव आसा बारीक बारीक, ते गांवांचे लोकांचे जे शेतां भाटां आसा, काजी आसा, कुळागर आसा, हांकां हो जो म्हादयचो इफेक्ट जो आसा हो इमिडिएटली पावचो ना. पूण आतां ज्या पद्दतीन म्हादयचो प्रश्न रेंगळात गेला ती पद्दत जर कंटिन्यू जाली जाल्यार फुडल्या 10-15 वर्सांत जेन्ना लोकांक म्हादय बद्दल आनी म्हादयच्या उदकान कितें ताजो इफेक्ट गोंयाचेर जाला आनी जातलो हो कळटलो. 3 म्हयने जनजागृती करीत आसा आनी गोंयचें दुर्दैव की कर्नाटक सरकारान केंद्र सरकाराच्या सहाय्यान आयज म्हादयचो प्रश्न नोटिफाय करून घेतला आनी गोंयच्या लोकांक आनी गोंयच्या सरकाराक अक्षरशा फटयले. खूब जाण म्हणटा की भांगराळें गोंय, भांगराळें गोंय म्हणून सरकारांतले बरेचशे लोकूय म्हणटा की भांगराळें गोंय. पूण हें भांगराळें गोंय समजा जर टिकोवन दवरतले आमी जाल्यार म्हादय जगप, म्हादयचें उरप हें खूब गरजेचें आसा. आमी मोगो पक्षान 3 म्हयने जी जनजागृती केल्या तातूंतल्यान लोकांक जागे करपाचो प्रयत्न केलाच, त्या बरोबर सरकाराकय जागे करपाचो आमचो प्रयत्न आसलो. पूण केन्ना केन्ना म्हणटा आमी न्हिदलेल्याक उठोवपाक बरो, पूण जो न्हिदेचें सोंग घेता पळय ताका उठोवपाक कठीण. सो तशी परिस्थिती सरकाराची जाल्ली आसा.